ही जी काव आमकां दिश्टी पडटा ती WAGन सोडियांतल्यान रेस्क्यू केल्ली आनी आतां तिका पयलीं ताका खुबशे अशे लंप सगळे कडेन दिसताले स्किनीन. ती आतां हांगा ट्रिटमेंट दिवन मेडिसीन दिवन आनी क्रीम लावन ती आतां रेस्क्यू करून ती आतां खुबशे ताका पळोवपाक गेल्यार ते लंप जाल्ले आसा ते खूब कमी जाल्ले आसा. हे जे मेडिसीन आसा ते गोंयभर फार्मासीन सगळे कडेन अवेलेबल आसता. सो खंयच्या तुमी वेटाक मेळोन ते मेडिसीन घेवन हे गायक लावन तांकां बरें करपाक शकता. There is a lumpy skin disease outbreak all over Goa, not just in Seolim. And first thing to remember, it is contagious within the cows, but not to human beings. So it's not zoonotic, so nothing to worry about like that. So lumpy skin disease is caused by airborne vectors such as mosquitoes and flies. So the solution is that all cattle owners in their sheds must maintain a degree of cleanliness. And as we know, half the cattle on the streets are owned and the other half, unfortunately, are strays. The solution for the stray cattle, they should all be compounded and have a good life at sanctuaries, or also known as Goshalas, NGOs. However, the problem at the moment is all the NGOs are full. They require land. So we would urge panchayats, municipalities, to liaise with the animal husbandry, with the NGOs to provide land so that these cattle can stay there safely and then get treatment for lumpy skin disease there. लंपी स्कीन डिजीज जे आमी पळोवपाक मेळटा आमच्या गोरवांक. म्हाका आयजूच कोणी सांगलें की तांच्यांनी एक अशीच गाय पळयली रायन. तशीच एक गाय आसा आमच्या सोडियान. तांकां स्किनाक अशे मोठे मोठे फोड आयिल्ले आसा. सो हांव आत्तां अतुला बरोबर उलयतालो, सर अतुला बरोबर, आनी ही डिजीज ताणें आमकां आतां एक्सप्लेन केलें. सो हांव लोकांक तुमच्या माध्यमांतल्यान सांगपाक पळयता की ही डिजीज तर तुमकां कंट्रोल करपाक जाय जाल्यार तुमी तुमच्यो गायो आनी गोरवां एका शेडीन आनी बरे क्लीन एरियान दवरपाचे, तांकां रेगुलर क्लीन दवरपाचे, जाल्यार ही डिजीज स्प्रेड जायना. ही जी डिजीज आसा ती जनावरांतल्यान मनशाक वचना, बट एका गोरवांतल्यान दुसऱ्या गोरवाक वचपाक शकता आनी ती वाडोवंक शकता. आतां शिवोलेन आमकां खूब कडेन अश्यो केसीस दिसला आनी गोंयभर अश्यो केसीस आसा. सो हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान लोकां कडेन मागता की आपली गोरवां सांबाळची आनी जाता तितले क्लेनलीनस दवरून ही आपल्या गोरवाक वाचोवपाची. दुसरें म्हळ्यार अतुल सरान सांगलें तें म्हळ्यार आतां आमचे स्ट्रे कॅटल्स आसा जे शिवोले आसा आनी शिवोले भायर गोंयभर आसा, तांकां पळोवपाक कोण ना. मेन तांचो मुद्दो आसा की तांकां फायनान्शियल डिफिकल्टीज येता आनी दुसरें म्हळ्यार जागो येता. सो जाग्याची कमतरती आसा. सो हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान मागता पंचायती कडेन, सगळ्या गोंयभरच्या पंचायती कडेन, की तांच्यांनी तुमच्या गांवांत ज्यो कम्युनिदाद लँड आसा ती अशे जे कोण स्ट्रे कॅटल ऑर स्ट्रे एनिमल्साक वाचोवपाक वा राखपाक वा पळोवपाक फुडें सरता तांकां आपली थोडीशी तरी जागा दिवची. आनी आतां गव्हर्मेंटान एक काम केलें आसा म्हळ्यार एका गायी फाटल्यान अमके ते पयशे दितात. हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान गव्हर्मेंटा कडेन मागता की ते पयशे तांकां बेगींतल्या बेगीन पावचे. खूब टायम लागचो न्हू, नाजाल्यार परत गव्हर्मेंट ऑफिसांनी वचून ते टायम काडून आतां पयलीं पेक्षा कमी टायम लागता अशें म्हाका अतुल सरान सांगलें. बट तरी सुद्दां हे बेगींतल्या बेगीन जावचें. कित्याक म्हणून अशे जे लोक आसा अतुला सारके ते खूब कमी आसा गोंयान आनी असले काम फुडें सरपाक कोण पळयना. सो ते जे फुडें सरले जे लोक आसा, अशे ध्यान फावंडेशन आसा, मया गोशाळा आसा, हे सगळी कडेन जे गोशाळा ते काम आपले फूल आयुश्य तातूंत घालतात. तांकां गव्हर्मेंटान विदीन 1 मंथ तांकां ते गायचे पयशे पावपाक जाय अशें म्हाका दिसता.